प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब समरमता. आयज आमी हे एक जेजू सांगाता सारूंक आयला. ह्या मागण्याचो विशय जातलो, जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. आमकां सगळ्यांक देवान एक काळीज फावो केला आनी आमी जायते फावटी मनशाची वळख हे भाशेन करून दिता. तो एक भांगराच्या काळजा असो, ह्या काळजाचें, वा तो एक फातराच्या काळजा असो वा काळजाचें. आमचें काळीज आमी कसली मनशां तें दाखोवन दिता. ह्या वेळार आमी जेजूच्या काळजाचेर नदर मारूंक आनी ताच्या काळजा सारकें आमकां काळीज मागूंक आयल्या. तो रेंस मनान धरून जेजूक आमचे मदें येवकार दिवया. सगळीं आमी दिंडी घालुया. जेजूक येवकार दितना गायन गावून गायतले हांव प्रभू जेजू.
तूं रायांसो राय आनी ह्या उंड्या रुपान तूं आमचे मदीं आसाय म्हूण आमी खोल बावरतान म्हणटा. तुजे मुखार येवंक आनी तुज्या काळसाची भोक्ती करूंक तुवें आमकां ही संदी फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी आमची मान बागून तुका नमस्कार आमी करता. मोगाला जेजू, तुजें दैवीक दर्शन घेवंक जायतो लोक आयलो. तुजे शशी आयल्लो जायतो लोक दादोशी जावन फाटीं गेलो. आयज आमी तुजे शशी आयल्या. तुजी काकूत आमी मागता. आमी तुका सोदून आयल्या. तुज्या पवित्र काळजाक मान करूंक आनी तुजे ताव सोसाय सोदूंक आमी आयल्या. तुजे काळीस मोगान भरलेलें. तुज्या काळजांत वाळच्यो झरी मोगाच्यो मनशाच्या मोगान भरिल्ल्यो. तुजे काळीस मनशाच्या मोगान भरून लाजतालें. आयज म्हजें काळीज तुज्या मोगान भरून लासून दी. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Wakanituka. Wakanituka. Somya Jesu. Somya Jesu. Wakanituka. Wakanituka. Somya Jesu. Somya Jesu. Wakanituka. Wakanituka. Somya Jesu. Somya Jesu. ह्या वेळार आमी मागता दोरेका भाव भयणां खातीर. जायतीं भाव भयणां कोसतोता. जायतीं भाव भयणां कॅन्सर पिडेन कोसतोता. आनी थोड्यांक डायबिटीस, ब्लड प्रेशर, मोतीची पिडा, खातीची पिडा ह्या उद्देशी तांच्या कुडींत अस्खदकाय वाडलेली आसा. तुजें अमोलीक रगत तांच्या शिरांनी वाडूं. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. ह्या वेळार आमी मागता जायत्यांक भाव भयणांचें काम गेलोलें आसा ह्या कोरोना व्हायरसा उद्देशी. जायतीं तरणाटी डिप्रेशनाचेर गेलोलीं आसात. जायतीं भुरगीं आमी कितें करचें आमकां तांकां समजना.
ह्या वेळार भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर तुजें अमोलूक रगत तकलेता शिरान शिरानी वाडो. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. वाकने तुका समेन जेसो, महिमा तुका समेन जेसो. Hallelujah. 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 ह्या वेळार आमी मागता ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं जायतो लोक कश्टवता, जायते हॉस्पिटलांत आसात आनी जायत्यांक क्वॉरंटायन केलेले आसा. आमी मागुया आयच्या वेळार ह्या वेळार बेगीनच ह्या पिडेक वोकात आनी सोदून काडून ह्या व्हायरसांतले मेकळे करूंक आमी मागुया. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. वाकने तुका समेन जेसो, महिमा तुका समेन जेसो. Hallelujah. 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 ह्या वेळार आमी मागता मोतीची पिडा आस्कोत काडय. ह्या उद्देशी एकलें भुरगें कश्टवता ताचे पासून मागुया. जायतीं भाव भयणां कॅन्सर पिडेक वळवळटात. थोड्यांक ऑपरेशन जावंचें आसा ह्या दिसांनी. भिरांत आमी हॉस्पिटलाक गेल्यार कितें जातलें काय म्हणून तांच्या काळजाची भिरांत खान उडय. आनी थोडी किडनीची पिडा, किडनी डायलिसीस करतात. तांचेर तुजें रगत वाडय ह्या वेळार. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. वाकने तुका समेन जेसो, महिमा तुका समेन जेसो. Hallelujah. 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 ह्या वेळार दरेका आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. ही मागणी आमी दवरत आसतना विश्वास दवरुया. जेजूचें काळीज मोगान भरलेलें. दर एकल्याचे मागणे तो आयकता आनी तोच म्हणटा मागात आनी तुमी घेतल्यात. विश्वासान आमी ताचे मुखार दवरुया ही मागणी. जायते भाव भयण परते सांगतात आतां घरांत तांकां येवपाक मेळना. थोड्यांचे भाव तांचें काम गेलोलें आसा, निराशेंत आसात. तुजो उजवाड तांचेर घाल आयच्या वेळार. तुज्या भयणी भावानो, देवाचें उतर आमी आतां आयकूंक वेता. हें देवाचें उतर आयकूंक आमचें काळीज, आमचें कान आमी उक्तें दवरुया. सर्वेस्पोर तुमचे सुमे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुमचे मदें 100 मेंढरां आसलो कोण एक मनीस आसा म्हूण समजत. तांतले एक मेंढरो सांडलें म्हणुया. नवाय न्हय अरण्यांत सोडून सांडला तें मेळ्ळसर ताका सोडून वचो नासतना तो रावत काय? आनी तें मेळ्ळे उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार घालता. आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलेलें मेंढरो मेळ्ळें म्हूण म्हज्या वांगडा खुशाल जायात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगता, एक पाक्के मनीस जिवीत बदली जाल्यार ताच्या पासून सरकार केदो व्हडलो संतोश जातलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. ह्या वेळार देवाचें उतर आमी आयकलें. गायन करून
वाखाणी करूया. सोमी म्हजो गवळी. Ciao bini bawalo. देवाच्या उतराचेर आमी थोडो नियाळ करूया. आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब समोर आमता. जेन्ना आमी एक काळीस पळयल्या तेन्ना आमकां रोखडोच मोगाचो उगडास येता. पूण पवित्र पुस्तकांत आमी काळजाची खबर करता तेन्ना आमी मनशाच्या जिविताचे खोल्या विशीं उलयता. Heart was considered to be the center of human being and depth of human life. आयचे परबेचे नियाळ करतना हांव म्हणटा जेजूचें काळीज एका गवळ्याचें काळीज. हें आमकां आतांच आयकल्या वाचपाक दिसूं येता. एका पाद्रेच्या जिविताची खबर तुमकां आतां हांव सांगतां. Father Cyril de Breuer
एक जेजुईट पाद्री गिन्यानान हुशार आनी ताचे लागीं उसल्या शिकोवण्याची पदवी डॉक्टरेट आसली. तो एक फांकी नाटकुळी बरोवपी आनी जायती ताची नाटकुळी माचयेर सादर केल्या. हो पाद्री फाटली 40 वर्सां तरणाट्या बरोबर वावर करता. ही तरणाटी आमच्या फिरगोजेच्या जम्यान आसात असली न्हय म्हूण ती वेळा वेळार इगोजेंत येवपी. ती तरणाटी संवसारांत निराशेली, खऱ्या मोगाक आशेताली, चिंतनांनी घुस्पलोली, आपल्याच जिविताचो अर्थ सोदपी. ती खंयच्या धर्मांतली जावं फादर सिरील तांचे सभेक येता आनी तांचे प्रस्न सुटावे करून तांकां आदार दिता. तो तांकां बरी बूद दिता, तांचे बरोबर मागणी करता आनी तांच्या मनाक शांती दिवंक वावुरता. ती आपणाच अशी येतली म्हूण रावना, पूण आपूण तांचेशी वेता आनी तांकां आदार दिता. असलें काळीज जेजूचें हे आयच्या वाचपांत आमी आयकलां. पयल्या सुवातेर जेजू एका शेळ्याक वळखता हें आमकां दिसूं येता. कित्याक एक शेळी तो सांडत ती सांडल्या म्हूण ताका रोखडेंच कळून येता. तेच परी त्या गवळ्याक अदमास आसा, खंय पर्यंत ती सांडूंक सोदता, वाट चुकून खंय पासून तिचे पावंक येता तें तो गवळी जाणा. जेजू आमकां दरेकल्याक नांवान वळखता. तो आमच्यो सगल्यो अस्कोतायो जाणा आनी खंय आमी सांगता तें बी तो जाणा. दुसऱ्या सुवातेर आपल्या चेड्याक बरो तो सोरो दिता. तो जाणा खंयच्या सुवातेर बरो सोरो मेळटा आनी तो थंयसर तो आपले शेळ्याक घेवन वेता. ताका चलोवंक बरे खूब त्रास पडटात, पूण तो वेता. बरो सोरो सोडून काडून जायते त्रास पडटात. जेजू आमकां दिसा दीस कोटी बरो तो सोरो दिता आनी हो सोरो म्हळ्यार आपलें मांस आनी रगत. दोन दिसा मिसाचे भेटेंतल्यान जेजू आपली कूड दिवन आपली मोडणी करून आमकां पोसता. तिसरे सुवातेर ज्यो शेळ्यो घायल जाल्यात वा पिडेंत आसात तांचो तो परमस करता. आमी पिडेंत आसात तेन्ना पिड्यार जावं कुडीची वा अत्म्याची जेजू आमच्या सांगात आसा म्हूण आमी विसरचें न्हय. तो आमकां हात लावून बरी करता. चवथे सुवातेर जी कोण सांडल्यान तांकां सोदूंक येता. अशेंच जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत सांगता तेन्ना जेजू आमकां सोदूंक येता. खंयच्या ताळण्यांत आमी पडटा तें बी तो जाणा.
आमकां सोदून हाडल्या शिवाय ताका सूख ना. तुज्या भयणी भावनो, जेजू बरो गवळी. तो आपल्या शेळ्यांक पोसता, राखता, ताचो परमोस करता. आज म्हजी आनी तुजी जबाब कितें? जायतीं आमची भाव भयणांक फसवतात, तांकां आमी भेट दिवपाक या. थोड्यांक जेवण ना तर आमी जेवण दिवंक या. ज्या घरान मागणें ना तर आमी त्या घरान मागणें करूंक या. ही व्हडल्यांतली व्हडली बरी करणी आमी करुया. केन्ना आमी ही बरी करणी करता, देवाचे आशिर्वाद मेळटा. देवाच्या आशिर्वादान आमी भरता. आनी तो जेजू आमकां ताच्या कृपेन बरो. आमेन. तुझ्या भयणी भावानो, ह्या वेळार आमी गायन करुया. तोच मोजो सोमी. तुझ्या भयणी भावानो, दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दयाळ्या बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आहे. जेजू, तुजें काळीज मोवाळ आमकां दुसऱ्या सवयेक मोवाळ कर. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आहे. जेजू, तुजें काळीज दोयाळ जायतीं आमची गरीब भाव भयण आमचे मदें जियेतात, तांचे सवय आमकां दयाळ कर. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आहे. जेजू, तुजें काळीज उदार आमकां गरजेवंता सवय उदार कर. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आहे. जेजू, तुजें काळीज सुरसुऱ्यांचे पिरेस्ता सवय आमकां सुरसुऱ्यांचे काळीज फावो कर.
दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. जेजू तुझें काळीस सोदून काडपी आमच्या सांडलेल्या भाव भयणांक सोदून काडपी काळीस आमकां फावो कर. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. जेजू तुझें काळीस माया मोगाचें आमकां एक मोगाळ काळीस फावो कर. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. ह्या वेळार आमची मागणी बापा आमकां दवरया. जायती आमची मागणी आसा सगळ्या काळजांचेर ती मागणी देवाक जाणा. जायते जाणांक देवाचो वळख ना देवाचो मोग ना. ह्या वेळार देवाचो मोग तांच्या काळजांत. जायतीं जाणां निराशी आसात जायते जाणां पिडेंत आसात. ह्या वेळार आमी पवित्र आत्म्याची भरती मागता आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या भरते उद्देशी देव आमकां ताच्या कृपेन भरता. आतां हांगासर आमी गायन करता आसतना पवित्र आत्म्याची भरती मागुया आनी पवित्र आत्मा आमकां सगळ्यांक घोटाय दिता सगळ्यांक बरें करता आमकां बेकोनी मेळटा. त्या देखून आमी तयार जावया. आमच्या हातान उबारून धरया दोळे आमी धांपूया. आमी गायन करता आसतना पवित्र आत्मा आमकां सोकोत दिता. दैविक कृपेच्या आज्ञा
there are two laws that govern what happens to you. The law of sin and death, and the law of life in Christ Jesus. The law of God is the law of life in Christ Jesus. Selfishness is under the law of sin and death. Death and life are in power of the tongue. Your words will either turn on the law of life in Christ Jesus or the law of sin and death. Now the love is the most powerful force in the universe unless you are operating in selflessness. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. सगळे आम्ही ज्याच्या आशीर्वादाक आमी तयार जाऊया.
आमच्या आमकां ह्या पोरण्या देखून आमी गायता एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बाप्तीस एकलोच आमचो देवा. तुझ्या बहिणी भावानो, आज हांव मीस भेटयता दरेका भाव भयणा कोरोना व्हायरसा वरवीं सांपडलेल्या दुयेंत आसा तांच्या पासून देव तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या समी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज आमकां कातोलीक पवित्र सभा जेच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजी परब समारंभता. जेचे भोव पवित्र काळीज दैवीक मोगाची जोड आमकां मुक्ती करतात आनी मनशाच्या मोगाची संपूर्णय आमकां दाखयता. जेजून मनशाक आपल्या बापाचो मोग उक्त केलो. आमचो बाप मोवाळ, दोयाळ, काकुसार आनी बोगसणे दितलो म्हूण आमकां दाखयलें. दैवीक मोगाची आनी काकुतीची जोड मनशाक जेजू उदेशी मुक्ती जाली. मनशाच्या मोगा खातीर खुर्सार उमकडलेलो आसतना एका शिपायान जेजूची कूस विडली आनी रगत आनी उदक व्हांवलें. कुरपेची जोर आमकां मुक्ती जाली. जेजूच्या शांत आनी ल्हानवी काळजान सगळ्या मनशा कुळाक आसलो शांत आनी समाधान मेळटा. ह्याच खातीर जेजून म्हळां, हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. ह्या पवित्र बलिदानांत वांटो घेतना आमचे हुस्के खोती आमच्या जिविताची उसांबळाय, आमचे दूख, कश्ट, खुशालकाय जेच्या काळजाक उबारुया आनी आमकां शांत कर म्हूण मागुया. ह्या वेळार देवाच्या काकूळ तिकोलो मारून सगळे आमी सांगता म्हणुया. हांव बातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गनाव सारून सांगता, मनान चिंतून गनाव सारून वायट धरून बरें सोडून आमी जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसो भुरगे सदांच सांगतात तरी सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करता. सर्वपुत्र देव आमची काकूल करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांतीच्या देशा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपुत्र देव बाप्पा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या तो वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेडे, तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मंगळा बापा, आयच्या दोबाची परबे दिसा तुज्या प्रितीवन पुताचे काळीज आमी आनंदान होवन दिता आनी ताच्या अपरमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. हे सदां वावते जोरेंतले दैवीक जिवीत
आनी तातूंत आटावतलोली खूब पेची सुभाव देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर आमच्या समेतच्या पुता उद्देशीत कर देव तूं सगळे पवित्र मजीदपणान जिये तेणे राज हो चलयता शासनाच्या शासनाक आमीन. दुसऱ्या सुमर्तीच्या पुस्तकावेले वाचो. मोजेसान पोरजेक म्हणले, तुम्ही तुमच्या सर्वेस्परा देवाक संस्कारलेली परसा. पृथ्वीच्या सगळ्या परसां मदली तुमकां सर्वेस्परान आपल्या दायज करून विचून काडल्या. सर्वेस्परान तुमचेर आपले काळीज दवरला आनी तुमकां विचून काडल्यात. हेरा परसां परस तुमी सोनकेन चड म्हूण न्हय, कित्याक सगळ्या परसां परस तुमी सोनकेन एकदम थोडी आसल्यात. पूण ताणें तुमचो मोग केलो देखून आनी तुमच्या पुर्वसांक दिल्लो सोपूत पाळचे खातीर सोरेस्परान आपल्या बलिश्ट बावल्यान तुमकां भायर काडल्यात आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राजा फारोसाच्या हातांतली तुमकां सोडयल्यात. सोरेस्पर तुमचो देव खरोच देव म्हणून ओळखून घेयात. तो विस्वासी देव आनी आपलो खरो तो सांबाळटा आनी ताचो मोग करतल्यान आनी ताची आज्ञा सांबाळटल्यान हजार पिणकांक तो आपल्या बोलेपणान दाखयता. पूण आपलो देश करतल्यान तांच्या जिविताकूच खास लायता. आपलो देश दोतल्यांचो नाश करून तो फाटी सरोना, कित्याक जिवितांत ताचेर खास धाडटा. म्हणटच आयज हांव तुमकां दिता ती आज्ञा, हुकूम आनी कायदे तुमी पाळूंक जाय. देवाचे उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ताची भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासनाक सासनाक. सगळी म्हणुया, ताची भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासनाक सासनाक. आत्म्या म्हज्या गाव गाव सोरेस्पराक दिनवासून ताचे पवित्र नांव वयर काड. वयर काड काळजांत थांव. आत्म्या म्हज्या गाव गाव सोरेस्पराक दी आर्गां कधीच विसरूं नाका ताच्या मोगाची दानां. जबाब, ताची भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासना सासना. सगळे तुजे अपमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुज्या वायटांक गुणाचें मोफत दिता. जिवीत तुमचें खरेंच फोंडांतल्यान सोडून काडटा. माथ्यार घालतात मुकुट मोगाक कवळाचो. जबाब, ताची भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासनाक सासना. नितीन फाकता सगळीं ताची उरती कर्तुत्वां. जोडून भोगता तांकां दया मोग तो राखता. मोजेसान आपल्या चाकरांक आपले गूट उक्ते केले. इस्रायला मुखार फांकवलेली आपली नवलां. जबाब, ताची भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासना सासना. ह्या दोयाळ मोवाळान सगल्यांचो मायमोगाचो रोखडोच रागार जायना. काकुतीचो थेवो तो. आमच्या व्हडा पातकांक फावो ती खास तो लायना. आमच्या गुनावाचे फावटेक फारीकपण घेवन. जबाब, ताची भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासनाक सासना. बाकीवन जुवांचे पयले चिटी वेले वाचो. मोगाच्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा पडचो आनी जो कोण मोग करता तो देवाक थावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हणून बुडापेक जालें. हांवें मोग म्हणटा तो हो आनी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करून बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो तो हो मोग. म्हज्या पुतीच्या भुरग्यांनो, देवान जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेच कधीच पळयोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केला जाल्यार
देव आमच्या सोबेन जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोबेन संपूर्णायक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणा वरवीं आमी ताचे सोबेन जियेता, तो आमचे सोबेन जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला आनी हाची आमी गोवायकी दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हणून मानून घेता ताचे सोबें देव जियेता आनी देवा सोबें आमी जियेता. देव आमचो मोग करता, हो मोग आमी ओळखून घेता आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवता. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोबें जियेता, देव तांचे सोबें जियेता. देवाचे उतोरे देवाचे उद्गार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. म्हजें लागशीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळज आसो. Gesù Cristo ce subortomo. Voi matuta sonia. Gesù म्हणे, बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुकुल्ल्यांक मुक्त्यो केलो म्हूण हांव तुका दिनो आसता. वय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना, वगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना, वगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयतोस. सगळीं तुमी खोस करतात आनी ओज्याच्या बाराकार आसा ती. म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जो तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळज आसो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जो सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान हे वाकाळी तुका क्रिस्ता. कृतीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी जेच्या पवित्र काळजाची दोबाजी करप आमी समोर आमता. देवाच्या उतराचेर आमी थोडो नियाळ करुया. भयणी भावांनो, अशी एक म्हणणी आसा, देवाक वयर मळबार सोदिनाकाय, ताचे आसणे तुज्या काळजांत सो. आज आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची परब समोर आमता. जेजूचें काळीज जे मनशा कुळाच्या मोगान आसपास भिल्लेले आनी ज्या काळजान मनशाक देवाच्या मोगाची संपूर्णाय मुक्ती जाली, त्या पवित्र काळजाक आमी आमची मान बागयता. नमस्कार करता तुजे खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर, संवसारा खातीर देवाच्या मोगाची खोलाय जाणा जावंक सोदताय जाल्यार जेजूच्या काळजाचेर नदर घाल आनी नियाळ कर. पापसाय फ्रांसीस अशें म्हणटा, देवाचो
आमी मोग करचे परोस देवाक आमचो मोग करूंक दिवप अवघड. देवाक आमचो मोग करूंक दिवप म्हळ्यार आमचें काळीज ताका उक्तें करप. आयचे पयले वाचप आमी आयकलें. दुसऱ्या समोतीच्या पुस्तकावयलें देव इस्रायल परदेसो कितलो मोग करता तें मोइसेस परजेक सांगता. भोव म्हत्वाची उतरां ह्या वाचपांतलीं. सरेस्परान तुमचेर आपलें काळीज दवरलां आनी तुमकां विंचून काडल्यां. अब्रामा लागीं केलेल्या कराराचो उगडास ही उतरां काडटा. उत्पत्तीचे पोत 17:20 आनी 7 वळी. ह्या करारासांनी आपल्या मोगाचो देव आपल्या परचेक परतून परतून उगडास करता. तुमच्या भयणी भावांनो, देवाचें काळीज सदांच ताचे परजेचेर आसा म्हूण देव सांगता. देवाच्या मोगाची संपूर्णाय, देवाच्या काळजाचो मोग आपल्या परजे सवें दिश्टी पडलो. हो मोग जावन आसा जेजू. ह्या मोगाची खबर करून भाग्यवान जो आपले पयले चिटीन आयच्या दुसऱ्या वाचपान अशें म्हणटा, हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केलो तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटा करून बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. ह्या देवाच्या मोगाची खोलाय तुज्या भावार्थाच्या उद्देशी तुका साखूंक मेळटली. तुज्या गिन्यानानूच आटापूंक सोंसशी जाल्यार ह्या देवाच्या मोगाची खोलाय तुका मेळची ना. देवाचो मोग साखूंक काळीज गरजेचें. गिन्यानूच पावना, कित्याक देवाचो मोग समजूंक अवघड, पूण तो साखूंक अदीक सोंपें. ह्या पासून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें जेजू म्हणटा, बापा स्वर्गा ह्यो वस्तू जाणाऱ्यांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यात आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केला म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. देवा आपले परजेतय केलेलो करार जेजू उद्देशी बापान साकार केलो म्हूण सांजो हांव आपल्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता. तुमच्या भयणी भावांनो, आज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ केलेलो आसा. पूण आज आमी खंयचे उतर आमच्या जिवितांत घालपाक जाय. थोडी हांगासर उतरां आसात, आमच्या जिवितांत घालुया. पयलें, जेजूच्या काळजाचेर तुजी नदर घाल आनी देवाच्या मोगाचेर नियाळ करूंक शीक. भोव पवित्र संस्कारा मुखार बसताय तेन्ना देवाचो मोग नियाळो आनी देवाक दिनवासून तूं शीक. दुसरें, तुज्या जिविताचे हुस्केक कोणती दूख खुशालकाय जेजूचेर घालूंक शीक. तुजें काळीज दुखवलां, गोंथवलां जाल्यार देवाचें तें नव्यान भरूंक जाता. तिसरें, तुजें काळीज नितळ दवर. चवथें, तुजी भक्ती काळजाची भक्ती जावं, वाटाची न्हय. पांचवें, देवाची येवजण सोदून काडूंक शीक. थोडे फावटी देव तूं आसाय ती परिस्थिती बदलिना, कित्याक देव तुजें काळीज बदलूंक सोदता. आनी माने तुज्या खासगी जिवितांत आनी तुज्या कुटुंबांत जेजूच्या काळजाची भक्ती वाडोवंक प्रयत्न कर. तुज्या भयणी भावांनो, आज ही परब आमी समोर आसतना जेजूच्या चड आनी चड लागीं रावुया. ताचें काळीज मोगान भरलेलें, तर आमी जेजूचो मोग हेरांक वांटुया. आनी थोड्याच वेळान असो आल्तरेन असो जेजू आमकां सगळ्यांक मोगान भरतलो. आमीन. सगळे आमी उबे रावुया. आमच्या भावार्थाची उसारणी करुया. सतमंता देवा, सगळ्या बापा, सगळ्या पृथ्वीच्या रस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता एकाच पुता आमच्या सम्या तो पवित्र आत्म्याक वेगळे सुपलो आमकां बरें जल्मलो, वंशवेदकांनी कसले एका कुसार चडलो, कंबरांकांनी केलो, कंबेल्यामध्ये देवलो, विशेषांनी जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वत्र देवाच्या उज्या बसला, सद्वंता पवित्र ज्ञान कतले पयसपे लोकांचा एकटा पद्मांच्या पक्षाने पुढे जीवन पावस असण्याचे जीवित. आमेन.
तरी बदल दाखवून आमची मागणी बाबा करूया. सगळींच्या बाबा तुझे बकारी मागणी आम्ही दवरता. तू म्हणटा मागात आनी तुमी घेतल्या सर भाव बरना गांवांत आसतल्या परदेसांत आसतल्या कोसतल्या आनी तुजे फुडें घालता आनी तूं आमच्या मागण्या त्याच क्रिस्तांच्या सुमेवडेशी आमी. तुझ्या भाव भयणीनं म्हणजे तुमचे बलिदान सर्वपुत्र देव बापा मानतात असल्याने सामान मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात नेहमीक आमच्या नेट्या पवित्र विश्वासाला सर्वेस्कोर मानून घेऊ. गोमुगळा बापा तुझ्या प्रतिभवन पुत्राच्या काळजाचो पुत्रावर तो मोग वळ्यो. हे आमचे बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे वस्तुकेक लागून आम्ही परतून परतून तुका अपमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विश्वासी मोगाक लागून उदाकाकुतीन आमच्या अपराधाचे भक्षण आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळसा उबारूया. आम्ही ती सर्वेस्पोराताय उबा थाव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा देवासूया. ओरशे आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपुत्र आणि शासनाच्या देवा सरकडेने सर्वतेन जेजू ख्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ काही दोनी दिसांनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलो ताच्या पडवळांतले वावले रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची कवी सगळे फुटली जोर. सोडवण्याचे जोरींत संतोषान तान भगवंचाक आपला वेदलेल्या काळजान सदोंदार सगळ्या मनशाक आपयता. देखून आतां देवदूतान भक्त संगती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोवला तुज्या वैभवान. हूं सगळीं तुका आसय सय. सर्वेस्पोराची नावे येता आसय. हूं सगळीं तुका आसय सय. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या आसवी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस म्हणून सुशोभेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासो समर्पणची.
तेच परी जेव्हा जोतोस त्याने कास घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या असे सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेश गियातनांतले पिया ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासणी कॉलराचे रगत पातकांच्या बॉक्साने मेळच्याक तुमचे बासोत आणि समेत मनशा बासोत ते वरावतले हे म्हज्या अभ्यासा करा so good pagatuya Gesù melo, Gesù ci monsana, Gesù no viene tolo. Gesù melo, Gesù ci monsana, Gesù no viene tolo. बापा जेच्या मरणाचा आणि पुन्हा जीवनपणाचा मी भक्तीपूर्वक ग्रास करता आणि व जीविताचा उंडा आणि सर्वांची काळ सुखा समर्पिता तुझे मुखार येऊन का तुझे सेवा करून आमकां भाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेचे कूड आणि रग सेवतल्या मासो मेजता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पितुमेचेर विस्तारल्याची पवित्र विसो ग्रास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगेन बाबा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गाबरोबर तिका प्रतिमगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आमचे इश्ट गतीन मेल्या समेस्ता तुझे परसडीत मुखामळ फळे फावो कर आम्हा समेस्तांची आमच्या असल्याची दया कर म्हणून आम्ही मागता आमकां आमच्या देवाचे मेसगती भगे वंसूच येती सोबत भगे वंदवून दिता आणि सरकाने तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटली तांच्या संगता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदर आणि वैभव तुका शासनाच्या शासना Amen. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून जेजू शिकेले प्रार्थना दीर्घकाळ सण आम्ही आता म्हणूया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समता येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपट्टो इलाज आमकां दी आनी आमचे चुकल्या बक्षिता तशें आमची पातकां उगोस आनी आमकां गाणे पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सोकसे आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे न्याय आमी बरोशेन अत्रेकता तर आमकां तुज्या उद्या काकुटीन सर पातकांडे सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटोय पित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना समेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांच्यो न्ही तुमच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसकार आनी गोश्यो परमान तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवो सरयता शासनाच्या शासनाक आमेन. समेची शांती सदांकाळ तुमची समे आसूं तुमचे सवे असो. एकामेकांची शांती आमी दिवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. भावना ही जावना देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतात या शेळीच्या जेवणाक आपले आमी सगळीं आयज सुभागी सुम्या तुवें म्हजे प्रेमचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
कुशीचो रोडा दोय म्हाका विसुतो दिताय थोडूत का सोरी पावयताय थोडूत का सोरी पावयताय परमेश्वर म्हाका सोयता आयज म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका सोयता आयज म्हाका उणें ना जालां प्रार्थूया. देवा आमच्या बाबा, या पितृमोगाच्या संस्कारांत आम्ही वांटो घेतला, ताच्या वरवीं सैम वर्तमूक आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजूस अशी आमकां अदीक अदीक कळून घे आनी आमच्या भावा भयणां सगळीं तो खरेंच जियेता म्हणून ओळखून मोगान ताची साकरी करूंक आमकां करपा दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुझ्या भयणी भावानो, आम्ही राज्यबान रितीन मंडळ शेअरिंग गोवा आम्ही ऑनलायन रितीन सुरू केल्या. जायत्या लोकांक ती पावता आनी जायत्यांनी सांगलेलें आसा ह्या ऑनलायन रितीन उद्देशी आमकां जायते बरेपण घडलां. आमी देवाचें उतर आमी आयकता, तसो नियाळ आमी आयकता, आराधना आमी करता भक्तीपणी आनी त्या उद्देशी जायत्यांक पेकोनी मेवलेली आसा. हे सगळें घडटा देवा उद्देशी, देवाच्या मोगा उद्देशी. पयलीं आमी देवाक गीत वाचून या, कित्याक ताणें आमकां अवकाश करून दवरला ह्या लॉकडावना उद्देशी. आनी दुसऱ्या हांव दिन वाचणी दिता आमच्या डिवायन रिट्रीट मंदिराचो डिरेक्टर फादर जॉन सिक्वेरा. ताणें आमकां देवाच्या उतराचेर नियाळ केली. खेरीत भाशेन तिच्या पवित्र काळजा उद्देशी काळजाच्या परबेची आमकां थोडी शिकवण आमकां दिलेली आसा, ताका हांव दिन वाचणी दिता. आनी दुसऱ्यान हांव दिन वाचणी दिता माशून आनी भयण रिने आनी तशेंच ब्रदर क्लिफर्ड. आमकां हांगासर आराधनाक विडियोग्राफी आनी तशेंच तें एडिटींग करूंक जायतो तांणी तो कश्ट घेवन हांगासर येवन ती वाव करतात. तांचे बसत आमी मागुया तांचेर आशिर्वाद घालून. म्हजी एक खरी विनंती तुमकां सगळ्यांक, जायत्यांक हे देवाचे हे रिती रेवशान खबर ना. तुमी खबर दिवंक जाय. तुमच्या मोबायलार जायती तुमची इश्टां आसात, तुमचे शेजार आसात, सोयरी धवरी आसात, सगळ्यांक ही रिती पावोंक जाय. सगळ्यांक तुमी धाडात. लायक एंड शेअर द डिवायन स्प्रिंग चॅनल यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी लायक करात, सबस्क्रायब करात. त्या उद्देशी जायत्यांक हे देवाचें उतर तांकां पावतलें. देव तुमचेर, तुमच्या घराबेचेर आशिर्वाद घालून तुमच्या मागण्यांक आमचो उडास करात. आमी आमच्या मागण्यांक तुमचो उडास करता. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. सगळ्यांक बरें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सदा तुमचेर, तुमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनिया जेच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे अनुग्रह. पाटा पोरून तुझी खुशी झाल्या तुझो गोरी सुबा सोने मोजे फाटल्या म्हजो पाटा पोरून तुझी खुशी झाल्या तुझो गोरी सुबा सोने मोजे फाटल्या मोगा
sove, acquar noi aşirmadiya.